भोव मुगाळा सर्गींच्या बापा तुका एकल्याकच फावो मान महिमा पदवी आनी राजवडकी ससनाच्या ससनाक कित्याक हरी एक वस्तू तुवें रचलाय हर एका वस्तूंक तुवें जीव दिलाय तुज्या मुखांतर तुज्या वरवींच तें अस्तित्वांत त्या जीवन आसा त्या पासत तुका अर्घ आनी होगळाप दिता सर्ग आनी संसार तुवें रचला आकाश आनी पृथ्वी तुवें रचलाय सूर्यो संद्रीम नकेत्रां तारा गुडे दोंगर पर्वत न्हंयो दर्यो ताळी बायो दीस रात काळोख उजवाड उदा उजो वारें रुखझाडां फुलाझाडां पळवस्त मनीस मनजाती मसलो जीवदाळी सुकणी सावजां रोसून तांकां जीव दिल्लो जिवंत सर्वेस्पर देव तूं जावन आसाय त्या पासत तुका अर्घ आनी होगळाप दिता भोव मुगाळा बापा तुवें दिल्ल्या दिसा पासत जिविता पासत आमकां दिल्ल्या हर एका देण्या आशिर्वादां पासत सर्व बऱ्या दान आनी गुणां पासत हर एक उत्तम फळां पासत तुका अर्घ आनी होगळाप दिता तशेंच भोव मुगाळा बापा सुरक्षीत ह्या घडी हांगासर तुज्या पांया तळान पावयलाय त्या पासत तुका अर्घ आनी होगळाप दिताना म्हाका आनी हांगासर जमा आसलेल्या हर एका भावा भयणी भुरग्यांक आमकां तुज्या पांया तळा समर्पण दिता भोव मुगाळा बापा सतान नितीन प्रामाणीकपणान आनी संपूर्ण समाधानान भरलेलें हें देवाचें उतर तुवें आमकां दिलाय देखून आमी भागी जावन आसाव पूण ह्या संवसारांत आमी अस्कत जावन आसाव सरेस्परा ह्या पासत ह्या घडये तुज्या लागीं तुवें बसयलो तो पवित्र आत्मा मागता तुवें बसयलो तो पवित्र आत्मा तो सहायक तो मजतदार म्हजे थंय आनी हांगा जमा आसलेल्या हर एका भाव भयणी भुरग्यां थंय आमचे थंय तूं धाड भोव मुगाळा बापा तुजो भोव पवित्र सर्ग उक्तक तुज्या कुशीन सिंहासनार बसून आसा ती भोव पवित्र समजणी जाणवाय गिन्यान आनी तुजो पवित्र आत्मा तूं आमकां दी तुज्या भोव पवित्र सर्गार ताका धाड ताणें आमच्या सांगाता आसूंक आमच्या सांगाता वावरूंक आनी जें कितें तुका मानवता मेसवता तें मात्र आमकां शिकोवंक तुज्या वैभवाच्या सिंहासनांत ताका तूं हांगासर पाठय कित्याक तो सगळें जाणा आनी सगळें समजता आनी त्या दाळा आमी कितें उलयता आमी कितें समजता आमी कितें आयकता तें सगळें तुका मानवतालें आनी आमच्या कुडींतली हर एक अस्कतकाय ह्या संवसाराची अस्कतकाय जावन आमी पयसर ना तुज्या ते आमी धैर्यादीक जातले हांव देखून तो तुवें बसयलो तो मजतदार तो पवित्र आत्मो समजणेचो जाणवायेचो गिन्यानाचो बुद्धीचो पदवेचो सत्याचो शाणेपणाचो देवा तुज्या मोगाचो आनी भिरांतीचो सताचो नितीचो आनी प्रामाणीकपणाचो आमकां हर एक लागीं संपूर्ण सदा करून पावोवचो तो पवित्र आत्मो तूं ह्या वेळार आमचे थंय धाड बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी थोड्या तेंपा पयलें ट्रिनिटी घरांत विनवणेच्या मागणें चलोवन नासलें आनी फादर जेरीन मागणें चलोवन आसतना एक एनाउन्समेंट केलें एक आसरो नातलो भाव हांगासर आसा हांगासर आयला देखून तुमच्या भितरल्या कोणेय एकल्यान ताका आसरो दिवचो जाल्यार दिवयेत तुमच्या घरा ताका व्हरयेत कितेंय तुमचें दिसपट्टें काम आसल्यार तो भाव करतलो आनी तुमच्या घरा रावतलो अशें म्हणटना हांवें पयले हात उबारलो आनी फादर हांव त्या भावाक म्हज्या घरा घेवन वता कित्याक हांवें आतांच एक नवें घर बांदलां देवाच्या दयेन आनी आमच्या घरा रावूंक चड मनशानांत हांव म्हजें बायल आनी एक भुरगें देखून हांव ताका घेवन वता म्हणें आनी पाद्राबान जायत म्हळें आनी त्या भावाक म्हज्या घरा धाडलें आमी घेवन गेले हांव थोड्या दिसा उपरांत म्हज्या बायलेचो भाव म्हज्या मेवण्यांचे म्हाका फोन आयले आनी ताणें म्हळें तुवें घरा कोणाकी हाण घालाय खंय हांवें म्हळें वय सायबा म्हजें घर म्हजो जागो हांवें हाण घालां आतां तुका कितें प्रॉब्लेम जालें सगळें तुजें जावंक पुरो पूण भयण म्हजें आहा तुजें भयण आसलें सायबा आतां तें म्हजें बायल सरस्परा देवाक साक्ष दवरून सैरेंदारा सांगता गांवच्या 90 लोकांक साक्ष दवरून हांवें ताका आतां म्हजें बायल करून घेतलां तुजें भयण आसलें आतां तें म्हजें बायल त्या दाळा ताणें म्हणलें तुका कोणी मुखार फाटी विचारतेली नात पूण आमकां विचारतेली आसात आमकां कुटाम आसा दायज आसा सैरींदरी आसात घरा लागींची विचारतात भयणीच्या घरा कोणाक हाडून दवरलाय ताका हांवें म्हळें कोण तुका विचारतात पळय तांकां म्हजे फोन नंबर दी म्हज्या घराचो एड्रेस दी म्हज्या घरा धाड म्हज्या बायलेच्या विशयांत जाप दिवंक म्हाका कळीत आसा तुवें भियेवचें नाका तो कोणाक भियेता मनशांक भियेता कुटुंबांक भियेता दायजाक भियेता सैरेदारांक भियेता वाड्याकारांक भियेता आज कित्याक तुमकां हो दाखलो हांवें दिलो या सांगलो म्हणल्यार मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो त्या दाळा आमी देवाची खुशी करता
देवाच्या बिरांतीन जियेत हांव, या देवाचे उतर आमच्या काळजांत घट्ट धरून जियेत हांव, त्या दाळा हो संसारांतली आपली म्हणलेली मनशांचं आमचो दुश्मन, आमची वैरी जातात. देखून आज देवाचे उतर चीत देऊन तुम्ही ऐका. आम्ही मनशांक भिवंक नजो, मनशांची पर्वा करूंक नजो. मनशांचे भे आमच्या काळजांतल्या संपूर्ण आम्ही काण सोडीचे, त्या दाळा मात्र आम्ही देवाची खुशी करूंक शकता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून पहिले ऐका देवाचे उतर. इसाया प्रवादीचो बुक वसवर 50 आणि 1 वळ कितें सांगता. आयझाया 51:7 कितें सांगता. देवाची खुशी करतना, देवाच्या उतरां प्रकार जियेतना मनीस आमची निंदा करता, अपमान करता, या कष्ट दगद दिता, पण तुम्ही भिये नाकात म्हणता देवाचें उतर. नीतीची ओळख असलेल्यानो, नीतीची ओळख असलेल्यानो म्हणजे देवाक वळखल्यानो, देवाक जाणा जाल्ल्यानो, म्हजी शिकोण काळजांत धरलेल्यानो, आणि शिकवणं देवाचे उतर काळजांत धरण त्या उतरा प्रकार आता जियेवंक सुरू केल्ल्यानो, म्हजे ऐकून घेया. म्हजे ऐकून घेया म्हणता देव. म्हजे उतर तुम्ही ऐका. मनशाच्या निंदेक भिये नाकात, मनशांच्या निंदेक तुम्ही भिये नाकात, तांच्या दूषणाक लागून घाबर नाकात, तांच्या दूषणाक लागून तुम्ही घाबर नाकात. नाकात. काल वो भाऊ स्टॅनी विनवण्याच्या मागण्या गायल्लो. ताणे थंयसर साक्ष दिल्ली. हांव मागण्या घेवच्या पयले जायती म्हाका इश्टागत आसली, जायती मनशां म्हज्या सांगता उलयतली, भरसतली, पूण आतां मागण्याक येता हांव न्हू, कोणी म्हज्या लागीं बऱ्या संबंदार नात, कोणी उलयनात, म्हाका पळयतात जाल्यार मुस्कार आड कर घेवन चलते रावतात. मात्र न्ही, दुसऱ्या आनी 2 भयण्यांनी काल साक्ष दिल्ली. देवाचें उतर आयकूंक येयल्ल्या खातीर, मागणे करूंक आयिल्ल्या खातीर आमची निंदा अपमान जाता म्हणून. आणि ताज्याच्या की विशेष म्हणल्यार आत्ता हांवें आयकलें तुमच्या मध्ये एखादो एक भाव बसला, तो मागण्याक आयिल्ल्या खातीर ताच्या आवयन ताका सारने गुंड्यांत मारलें. कशें आमी क्रिस्तांवां आनी खंय आसा आमी आनी कितें करता आमी न्ही गी. पूण देव कितें म्हणटा, तुमी भिये नाकात, तांच्या निंदेक भिये नाकात, तांच्या अपमानाक भिये नाकात. ती कोणीय जावं दी, जावं तुजो आवय, जावं तुजी बापाय, जावं तुजी मोगाची मनशां, कोणाय की भिये नाका म्हणटा देव. कित्याक मुखार तुम्ही आयकत जाल्यात, कोण जेजू क्रिस्ताची आशा पूर्ण करता, जेजू क्रिस्ताच्या इच्छा प्रमाणे जियेता, देवाची खुशी करचे खातीर जियेता, तसल्या मनशाक ह्या संवसारांत कश्ट दगद विघ्न अनवारां आसतलींच म्हणटा देवाचें उतर. मुखार ऐका तिमोथीचें 2 पत्र 3:12 वळ. 2 तिमोथी चॅप्टर 3:12. जर जेजूची खुशी तूं करताय, जेजूच्या उतरा प्रकार तूं जियेताय, जेजूच्या वाटांनी तूं चमकोन आसाय जाल्यार तुका ह्या संवसारांत, ह्या तुज्या घरांत, ह्या तुज्या जिणयेंत कश्ट दगद विघ्न अनवार आसतलेच. जेजू क्रिस्तांतय, जेजू क्रिस्तांतय भक्तीन जिवंक खुशी व्हरतल्यांक, भक्तीन जिवंक खुशी व्हरतल्यांक जर तुवें खुशी व्हेलाय, कश्ट दगद सोसूंक आसतलेच. कश्ट आनी दगद निंदा या अपमान सोसूंक आसतलेच. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. हें उतर सत वैगी न्ही, खंडीत सत 100%, 100%. देवाची खुशी आम्ही करताना आमचीच भुरगीं, आमचीच आवय बापाय, आमचीच भाऊ बहिणी, आमचीच कुटुंबाची, आमचीच सैरी दैरी, आमचीच मोगाची मनशां आमच्या विरोध जातात. जेजूक कश्ट दगद आसले गी ना, आनी कित्या खातीर आसले ते आसले जाल्यार ताकाय त्याच कारणा खातीर ते कश्ट आसले. ताणें देवाची खुशी केल्ल्या खातीर मात्र ह्या संवसारांत ताका कश्ट आनी दगद आसले. मुखार ऐका, हेब्रांक बरयल्लें पत्र 10:7 वळ ऐका. हिब्रूज चॅप्टर 10:7. कित्याक जेजू क्रिस्ताक कश्ट आसले ह्या संवसारांत. तवळ हांवें म्हळें, तवळ हांवें म्हळें, पळय हांव आयलां पवित्र ग्रंथाच्या कवळ्यार, पवित्र ग्रंथाच्या कवळ्यार म्हजे विशयान बरोवन आसलेले बरे, म्हजे विशयान अशेंच बरोवन आसलेल्या वरवीं देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. कोणाची खुशी करूंक आयिल्लो? ह्याच खातीर जेजून ह्या संवसारांत कश्ट निंदा अपमान आनी दगदणी भोगुल्ली.
आणि आज देवाचे उतर तुका आणि म्हाका यांचं सांगता. आज तुका आणि म्हाका हांगा जेजूच्या पांया तळा आपयला याच खातीर म्हणटा. पहिले क्रिस्तान कष्ट दगद अपमान निंदा सोसून कशें ताज्या वाटांनी मेटां घालून आमी चलचें म्हणून दाखोवच्या खातीर आज तुका आनी म्हाका आपोवणें मेळ्ळां म्हणटा सांत पावल. मुखार आयका पेद्रूचें पयलें पत्र वसवर 2:21 बी वळायका. आज आमकां आपोवणें मेळ्ळें ह्याच खातीर म्हणटा सांत पावल. आमी त्याच खातीर हांगासर आयिल्ले म्हणटा. पेद्रूचें पयलें पत्र 1 Peter chapter 2:21. तुमकां आपोवणें मेळना ह्याच खातीर. तुमकां आपोवणें मेळिल्लें ह्याच खातीर. कारण तुमचे पासत पयलें क्रिस्तान कश्ट सोंसल्यात. तुमचे पासत पयलें क्रिस्तान कश्ट सोंसल्यात. ताच्या मेटांनी तुमी चलच्याक. ताच्या मेटांनी आमी चलच्याक. ताणेंच तुमकां देख दिल्या. ताणेंच पयली ही देख तुका आनी म्हाका दिला. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. देखून जर आज जेजूची कुशी हांव करता, जेजून दाखयला वाटेर हांव चलता म्हूण तुवें चिंतलाय जाल्यार तुका कश्ट आसात, तुका दगद आसात. पूण मुखार कितें म्हणटा जेजू, म्हज्या नांवा खातीर जर तूं कश्ट निंदा अपमान सोंसताय जाल्यार खंत पावना काय, बेजार पावना काय म्हणटा. जर जेजूच्या नांवा खातीर जेजूची कुशी करच्या खातीर तुका कश्ट आसात तर तूं खंत बेजार पावना काय म्हणटा. मुखार आयका मातेवाचो वांजेल 5:11 बी वळायका. कांयच तुमी खंत करची नाका जर म्हज्या नांवा खातीर तुमी कश्ट सोसून आसात जाल्यार. म्हजे पासत तुमकां अपमान सोसूंक, तुमकां अपमान सोसूंक, दगदणी बगूंक आनी सर तरांची घडपां करन, सर्व तरांची घडपां करन, तुमचेर आड उलयतात तें आयको मेळत जाल्यार, उलयतात तें आयकोंक मेळत जाल्यार तुमी कितली बागी. पळया न्ही, थोड्यांकी आमकां आमची निंदा अपमान करतना बरें लागता न्ही गे, पूण आमी भागी म्हणटा देवाचें उतर. मुखार तुमी आयकत जाल्यार निर्भागी कोण म्हणून. आज आमी भागी. क्रिस्ता खातीर अपमान कश्ट निंदा सोंसता जाल्यार आमी भागी. कित्याक आमी भागी? मुखार आयका पेद्रूचें पयलें पत्र 4:14 बी वळायका. कित्याक आमी भागी म्हणून थंयसर देवाचें उतर सांगता. 1 Peter chapter 4:14. क्रिस्ताच्या नांवा पासत, क्रिस्ताच्या नांवा पासत, जेजू क्रिस्ता पासत तुमकां कोणी अपमान करतीत जाल्यार तुमी सुभागी म्हणले का? तुमी सुभागी म्हणून लेखा. कित्याक देवाचो महिमेवंत आत्मो. कोणाचो आत्मो? देवाचो महिमेवंत आत्मो. पदवेदारा देवाचो महिमेवंत आत्मो तुमचे वयर वस्ती करन आसा. तुमचे वयर, आमचे वयर, म्हजे वयर वस्ती करन आसा म्हणटा देवाचें उतर. ही खुशी पावची, संतोष पावची गजाल वैगी नाही. देवाचो खुद्द आत्मो, त्या आत्म्यान आमी भरोन आसा ह्या संवसारांत. आज खंडीत तुवें आनी हांवें क्रिस्ताची खुशी केल्ल्या पासत खुशी पावचें जावन आसा ह्या खातीर. आनी निजाय की ह्या भावा स्टॅनी थंय हांवें त्या पवित्र आत्म्याची सकत घाल पळयला. कशें संवसारांत ताची निंदा अपमान करतना तो कसो देवाच्या आत्म्यान भरून ते मागणें करता, देवाक अर्गां दिता, होगळाप दिता. आनी कशें ताणें आपणाक देवाचो कर घेतला. आज तुका आनी म्हाका आमकां सगळ्यांक हे धाकले जावन आसात. एक मनीस कशें ते देवाच्या आत्म्यान भरतात, कोणाची निंदा अपमान ते पर्वा करिनात. आनी तुमच्या कुटुंबांनी कोणें केली जाल्यार क्रिस्ताची देवाची खुशी केल्ल्या खातीर अपमान या निंदा या कश्ट दगद दितात जाल्यार तसल्या मनशांची गत आयका मुखार कितें जाता म्हणून. इजाया प्रवादीचो बुक 50:8 वळायका. इजाया 51:8. तसल्या मनशांची गत कितें जाता? कित्याक किडो तांकां वस्त्रा भशेन खातलो. कित्याक किडो तांकां वस्त्रा भशेन खातलो. किडो तांकां वस्त्रा भशेन खातलो. आनी कीड तांकां लवे भशेन ग्राशितली. आनी कीड तांकां लवे भशेन ग्राशितली. पूण म्हजी नीत सदांकाल तकतली. पूण म्हजी नीत सदांकाल, पूण म्हजी खुशी करतलो तो सदांकाल तकतलो. आनी म्हजें तारण सर संतती पर्यंत. आनी म्हजें तारण ताजे एकल्या बसत न्हय, सर्व संतती बसत. आयकलें गे? कोण तुमची निंदा अपमान करता तुमच्या दोळ्या मुखारच तुम्ही ताजो नाश पळयतल्यात. जर क्रिस्ताच्या नांवा पासत तुमकां कोणी अपमान करता जाल्यार हे देवाचे उतर सत जावन आसा.
आणि कोण जाणवायचो तिरस्कार करता, देवाच्या उतराचो तिरस्कार करता, देवाच्या सेवकांचो तिरस्कार करता, प्रवादांच्या उतरांचो तिरस्कार करता, तसल्यांची गत कितें जाता मुखार ऐका. जाणवायचो बूक अवस्वर 3:11 बोल. बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 3 वर्स 11. सारकें चित दिवन ऐका, तसल्यांची गत कितें जातली. जाणवायची आणि शिकवण्याची बेपर्वा करतात, जाणवायची आणि शिकवण्याची बेपर्वा करतात, ती निर्भागी, ती निर्भागी. तांचो भरवसो व्यर्थ, तांचो भरवसो व्यर्थ, तांचो वावर निरफळ, तांचो वावर निर्फळ. म्हणजे कांयच तांच्या वावरांत तांकां फळ मेळचो ना. तांचें काम बेश्टें, तांचें काम केल्यार तें बेश्टें. ऐकलें गी. आज आमी संतोष पावची उतरां. आज आमी निजायकी देवाच्या असल्या उतरां ते संतोष पावची. कोणच मनीस देवाक विरोधी रावल्लो, देवाची विरोध केल्लो उरता गी ना. यांचो हॉल उक्ते जावच्या पयले फादर सांगलेले उतर म्हाका आनी उडास आसा. उक्ते जावंक सोडिनातलेल्या वेळार देवाचो दुस्मान, देवाचो विरोधी, देवाक मुखार रावतलो कोणी आसा जाल्यार ते हॉल ओपन जावचे ना. कोणी आसलो गी ना. तेका साक्ष जावन आसा आज हे हॉल ओपन जाले. क्रिस्ता मुखार, देवा मुखार कोणचो दुस्मान ना आणि तो रावंक सकाना. यांचो हॉल आमकां साक्ष. ओ देवाचो पवित्र जागो तुका आनी म्हाका साक्ष. तुजी निंदा अपमान केल्याचो नाच जातलो, पूण तुवें क्रिस्ता खातीर घट्ट भावार्थ धरलाय देखून या संसाराचेर तूं जैत व्हरताय म्हणटा देवाचें उतर. क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं आमी ह्या संसाराचेर एक दीस जैत व्हरतले. कशें क्रिस्तान ह्या संसाराचेर जैत व्हेल्लें त्याच प्रकार आमी जैत व्हरतले म्हणटा देवाचें उतर. आमकां जाय की नाका जैत व्हरूंक? जाय. जशें क्रिस्तान जैत व्हेलें तशें हांवें आनी तुवें जैत व्हरीची. देखून मुखार ऐका देवाचें उतर. सिराक प्रवादी कितें म्हणटा? आमकांच आमी मनशाच्या हातांत घालचें नाका, आमी आमकांच देवाच्या हातांत घालया म्हणटा. आमी कोणाच्या हातांत पडाचे? आमकांच आमी देवाच्या हातांत घालया म्हणटा. सिराक प्रवादीचो बुक अवस्वर 2:18 बोल. बुक ऑफ सिराक चॅप्टर 2 वर्स 18. आमी सर्वेस्पराच्या हातांत पडूया, आमी सर्वेस्पराच्या हातांत पडूया, पूण मनशाच्या हातांत नाका. आमी मनशाच्या हातांत पडचे नाका. कित्याक जितलो तसो प्रताप, कित्याक जितलो तासो प्रताप, तितली ताची काकुळतो, तितलीच ताची काकुळतो. पळयानी. आणि कोण आपणाक देवाच्या हातांत घालिना, सरस्वराच्या हातांत आपणाक सोडून दिना, तसलो मात्र कोणाक भियेता? तसलो मनीस मात्र मनशाक भियेता. तसलो मनीस मनशा मुखार लजेता. तुमकां दाखलो जाय जाल्यार एक दिता हांव. थोड्या तेंपा पयलें हांव विनवणाच्या मागण्यांक गेल्लो ट्रिनिटी घरांत. आनी त्या दीस म्हाकाच देवाचें उतर दिवंक आसलें. हांवें देवाचें उतर दिलें आनी 1 वरार मागणें काबार जालें. काबार जाल्या उपरांत थंयसर मागण्याक एक भाव आयिल्लो. तो सौदीत हांव आयिल्लो वेकेशनार. आनी हांव सौदी आसतना आमी एकच कडेन मागण्याक वयताले. हांव ताची म्हाका वळख आसली. मागणें जाल्या उपरांत 1 वरार तो म्हाका मेळ्ळो आनी म्हाका ताणें सांगलें, एंड्रू तुवें दिल्लें देवाचें उतर बरें आसुल्लें, पूण म्हाका अर्देंच मेळ्ळें आयकूंक, सगळें मेळोंक ना, अर्दें वार मात्र मेळ्ळें. ताका हांवें म्हणलें, सायबा तूं हांगा मुल्कीचो आसाय आनी हांव ब्रह्मार्थान येता. ब्रह्मार्थान येवन मनीस हांव 8:30 पावलां. तूं मुल्की आसून कित्याक 10:30 पावल्ली? म्हणटना ताणें म्हणलें कितें करचें? थंय हांगा कोणी पळयतात की म्हणून म्हाका भेन दिसता. देखून सगळो लोक आयल्या उपरांत निमाणो आयिल्लो म्हणा लागलो. कोणाचें बे? कोणाच्या हातांत ताणें ताका घाला? कोणाच्या हातांत घाला हांगा कळटा. कितें फायदो तुमी तसले मागणें करन? कितें फायदो तुमी तसलें देवाचें उतर आयकून असलें भे काळजान दवरून? या त्या भावान तें मागणें करून कितें फायदो जालो? आज यांचो हांव सांगूंक आशेता आनी यांचो देवाचें उतर तुका आनी म्हाका सांगता. कितें फायदो? तो फकत मनशाच्या दोळ्यांक भियेता. कोणे मनशाच्या हातांत आपणाक घाला तो मनशाक भियेता. आनी कोणे आपणाक देवाच्या हातांत घाला तो मनशाची परवा करिना. कोण संसाराचो इश्ट जाता तो देवाचो विरोधी जाता. त्याच प्रकार कोण देवाचो इश्ट जाता तो संसाराचो
विरोधी जाता, संसाराचो दुश्मन तो जाता. आज खंयचें जाय आमकां, खंयचें आमी धरीचे. घट्ट निर्धार आज करा. जर क्रिस्ताक धरतात संसार दुश्मन जाता. जर संसाराक धरतात देव आमचो विरोधी जाता. देखून सिराक प्रावदिस मुखार सांगता, कोण आपणाकच मनशाच्या हातांत घाला तो मात्र मनशाच्या दोळ्यांक भियेता म्हणून. मुखार त्याच बुकान मुखार ऐका, अवस्वर 20 आणि 3 19 ओळ ऐका. बुक ऑफ सिराक चॅप्टर 23 वर्स 19. तो फकत मनशाच्या दोळ्यांक भियेता. तो फकत कोणाच्या दोळ्यांक भियेता? मनशाच्या दोळ्यांक भियेता. ताणे मनशाच्या हातांत ताका घाला. आजकाल सगळो संसार स्मार्ट जाला न्ही गे, वय गे न्ही. स्मार्ट मोबायलां, स्मार्ट टीव्यो, स्मार्ट लॅपटॉपां, पुरा स्मार्ट म्हणटना आमची भुरगीं बरीं स्मार्ट जाला न्ही गे, वय गे न्ही. वय आमची भुरगीं बरीं स्मार्ट जाला. आवय बापाय मुखार आसतना एक चॅनल म्हणजे बिग जे. आवय बापाय तितकी हाड जाली जाल्यार चॅनल चेंज जाले न्ही. ताणी चिंचे गेले आवय बापायक दिसना न्ही गे, पूण कुजनान गेल्या मम्मीक खाण आयकतात गे आयकनात. फकत कोणाक भियेतात? भुरगीं जाल्यार आवय बापायच्या दोळ्यांक भियेतात. परत्यान वाच बाय देवाचे उतर. तो फकत मनशाच्या दोळ्यांक भियेता. तो फकत मनशाच्या दोळ्यांक भियेता. पूण सर्वेस्पराचे दोळे, पूण सर्वेस्पराचे दोळे सूर्याप्रास 10,000 वंट्यांनी परजळीत म्हूण तो नेणा. सूर्याप्रास 10,000 वंट्यांनी परजळीत म्हणून आमची भुरगीं नेणा. देखून हांवें केदार म्हज्या दुवेक सांगचें, पुता तुवें मम्मीक पटोवयेत, डॅडीक पटोवयेत. कित्याक आमकां अशें दोनूच दोळे न्ही गे. मुखार पळयल्यार फाटल्यान दिसना, फाटीं घुवन फाटीं पळयल्यार. पूण देवाक ताज्या मुखार लिपुल्लें कांयच ना. कोणेंच ताका फटोवंक जायना. देखून मनशांक भियोवन मनशांक भियोवन मनशांक भियोवन 3 पटी जेजू क्रिस्ताक नाकारलेलो, जेजू क्रिस्ताक वळखना म्हणलो. जेजूचो आपोस्तल सा पेद्रू कितें म्हणटा आयका. पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 2:17 ओळ. 1 Peter chapter 2:17 कितें म्हणटा पेद्रू आयका, ताज्याच सुत्रांनी आयका. हर एकल्याक फावो मर्याद दिया. हर एकल्या मनशाक फावो ती मर्याद दिया. भाव भयणीचो मोग करा. भावा आनी भयणीचो मोग करा. देवाक भियोन चला. कोणाक भियोन चला? देवाक भियोन चला. देवाक भियोन चला. रायाक मान दिया. आनी रायाक मान दिया. मान दिया. हांगासरल्या भुरग्यांक, आमकां तरणाट्यांक, ह्या प्रायवंतांक हर एकल्यांक लागचें हें उतर. तुम्ही तुमच्या आवय बापायक भियोवची गरज ना भुरग्यानो. देवूच सांगता आवय बापायक भिया नाकात, पूण तांकां दिवचो मान दिया. ह्या तुमच्या सैऱ्या देऱ्यांक, भाऊ भयण्यांक, कुटुंबाच्यांक, ह्या जगांक, ह्या रायांक वरे की कितें दिया? खाली मान दिया म्हणटा. भिरांत कोणाक? राय जाल्यार होडना तो, ताकाय भियोवची गरज ना. 3 फावटी लोकांच्या भियान हांव ताका वळखना, हांवें ताका पळोवंक ना, हांव ताका जाणा ना म्हणलेल्या पेद्रून बरयल्लीं उतरां. जेजूचो इन्कार केल्या पेद्रून सांगलेलीं उतरां. आमी कोणाक भियाचे? परत्यान पाटये बाय आतां ह्या उतराक. सिराकाचो बुक अवस्वर 20 आणि 3 19 वळेक पाटये. सिराक 23:19 परत्यान ऐका. तो फकत मनशाच्या दोळ्यांक भियेता. तो फकत मनशाच्या दोळ्यांक भियेता. पूण सर्वेस्पराचे दोळे सूर्याप्रास 10,000 वंट्यांनी परजळीत म्हूण तो नेणा. सूर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी परजळीत म्हूण तो नेणा. ह्या उतरांक एक दाखलो दिता तुमकां हांव. ह्या पवित्र बायबलांतलोच दाखलो दिता. आमची पुर्विली इस्रायल परजा तुम्ही जाणात न्ही गे. मैजे घाल देवान चलयली इस्रायल परजा. आणि ती इजिप्ताच्या रानांत असताना सर्वेस्पर देव मोइजेक सांगता, वसा आणि कानान देशाचेर झूज मांडा आणि हांव तुमकां जैत दितलो. कितें म्हणटा? वसा
आणि कानान देशाचेर झूज मांडा आणि हांव तुमकां जैत दितालो म्हणटा. आणि त्या दळा मैजे कितें करता, हर एका गोत्रा प्रमाणे हर एका कुळये प्रमाणे एक एक मनशाक विसता आणि 12 जाणांक धाडता त्या देशाची, कानान देशाची खबर काडूंक. आणि हे 12 जाण वेतात, हे पुरा पळोवन फाटी येतात. त्या फाटी आयिल्ल्या पैकी 10 जण मनीस भिवकुरे. कोण भिवकुरे मनशांक पळोवन भियेल्ले 10 मनीस. ते येवन सांगतात त्या गांवचे मनीस भोव बलिश्ट आसात, तांणी व्हडली व्हडली कोठी बांदल्यात आणि तांच्या मध्ये आम्ही आनाकाची संतत पळयली. व्हडले व्हडले लांब दीग मनीस ते. तांच्या उतरांनी कशें भें कळोन येता. मुखार ऐका, गणनांचो बुक अवस्वर 13 ओळ 20 आणि 7 आणि 20 आणि 8. बुक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 13 वर्स 27, 28. ऐका, तांच्या उतरांनी तांचे भें कशें दिसून येता पळया. ताणी मोइजेक सांगलें, ताणी मोइजेक सांगलें, तुवें आमकां धाडिल्ल्या त्या देशाक आमी गेल्या. तुवें आमकां धाडिल्ल्या त्या देशाक आमी गेल्या. तातूंत खरेंच दूध आनी मोव वळटा. तातूंत खरेंच तुवें सांगलेल्या बरी, देवान सांगलेल्या बरी दूध आनी मोव वळटा. आनी हांगा आसा तांतल्यो फळ वस्तू. आनी हांगा आसात तांतल्यो फळ वस्तू. पूण त्या देशांत वस्ती करतलो लोक बलिश्ट आसा. पूण त्या देशांत वस्ती करतलो लोक भोव बलिश्ट आसा. तांच्या शारा भोंवतणी कोठी बांदल्यात. तांच्या शारा भोंवतणी तांणी व्हडली व्हडली कोठी बांदल्यात. आनी ती भोव व्हड आसात. आनी ती भोव व्हड आसात. तितलेंच न्हय, आमी ते आनाकाची संतत पळयली. आमी ते आनाकाची संतत पळयला. लांब दीग मनीस ते, व्हडले व्हडले मनीस ते, गोलियता बरी दिसतात. ही 10 जाणांनी मोइजेक सांगल्ली उतरां. पूण तांचे मध्ये आनी 2 जाण आसले. कोण ते? कालेब आनी जोशुआ. दैरादीक देवाच्या आत्म्यान भरून बलिश्ट जाल्ले. देवाचेर संपूर्ण भरवसो आसले. ताच्या उतरांचेर फातेणी आसले. कित्याक देवान पयल्यांच सांगले, हांव तुमकां कानान देशाचेर जैत दितलो म्हणून. आणि कालेब आणि जोशुआ मोइजे कितें सांगतात ऐका. त्याच बुकांत मुखार ओळ 30 आणि 30 आणि 1 ऐका. बुक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 13 वर्स 30, 31. मोइजे भोंवतणी जमो जाल्ल्या लोकांक, मोइजे भोंवतणी जमो जाल्ल्या लोकांक समाधान करचे खातीर कालेबान म्हणे आमी वचून तो देश स्वाधीन करूंक जाय. आमी वचून तो देश स्वाधीन करूंक जाता. आमच्यान तें जाता. पूण ताचे बराबर गेल्ल्या मनशांनी जाप दिली. पूण ताचे बरोबर दुसऱ्या मनशांनी आनी असल्या 10 जाणांनी अशी जाप दिली, त्या लोकां विरोध झुजोंक आमच्यान जावचें ना. त्या लोकां विरोध झुजोंक आमच्यान जावचें ना. ते आमच्या की चड बलिश्ट आसात. आमच्या की चड बलिश्ट आसात. पळया न्ही भिवकुरे कशे, दैरादीक कशे. त्या 10 जाणांची उतरां आयकून ते भियाले. वय सगळे इस्रायल परजच भियेता तांची उतरां आयकून. देखून त्या परजेक समाधान करचे खातीर जोशुआ आनी कालेब तांकां धैर्य दितात. तुम्ही भिये नाकात. ते लोक काय न्ही, होड लांब या कोटी तांणी बांदला जावंक पुरो. देवा मुखार ते होडगी. कोणे जैत दिता म्हणला त्या सरस्वरा देवा मुखार ते उंचगी न्हय. आज हे उतर तुवें आनी हांवें घट्ट धरीची. कोण आमच्या विरोध आसा, कोण आमची निंदा करता, कोण आमचे अपमान करता, कोण आमकां मुखार रावता, तो देवा प्रास होड. देखून आमच्या दुश्मनाचेर आमी जैत होरयेत म्हणून देवाचे उतर कशें आमकां दाखयता पळया. कोण मनशाक भियेता तो भियेता. वय मागीर थंयचे सगळे कुटुंब आमी भियेता की ना. हांव हे कुटुंबाचो वडील, म्हाका भें आसल्यार म्हजे बायल भुरगीं आनी म्हज्या सांगात रावतलीं पुरा भियेतात. मग तेंच जालें तें इस्रायल परजेक. ते धाडलेले मुखालीस भियेतना सगळी इस्रायल परजा भियेली. पूण 2 जाणांनी धैर्याची उतरां उलयतना सगळी परजा परत्यान धैर्यान भरली. वय आमी जैत होरयेत कित्याक देव आमच्या सांगात आसा. ताणें पयल्यांच सांगिल्लें, हांव तुमकां जैत दिता, वच आनी धाड घाला. पूण देवान सांगली उतरां ह्या 10 जाणांक उडास आसात गी ना. कालेबान आनी जोशुआन तांच्या काळजांत धरल्लीं उतरां. देखून हे देवळ्या अगणीत परजे मुखार ते सांगतात आमी जैत होरयेत, आमकां होरूंक जाता. आज देवाच्या उतरां मुखांतर आमी धैर्यादी जावचें अशें मनशांचेर ह्या संवसाराचेर जैत व्हरचें म्हळ्यार अशें. देखून मुखार ऐका देवाचें उतर. दुसऱ्याचें भें, मनशाचें भें तुका आनी म्हाका एक गळ्याक पास म्हणटा देवाचें उतर. कितें
गळ्याक पास म्हणता. म्हणून बुकान 10:20 आणि 9, 25 ओळ का बुक ऑफ प्रॉव्हर्ब्स चॅप्टर 29 वर्स 25. म्हणून बुकांत 10:20 आणि 9, 25 ओळ. दुसऱ्यांचे बे फास म्हणता. दुसऱ्यांचे बे फास म्हणता. पास म्हणता. पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता. पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता तो सुरक्षीत. तो मनीस सुरक्षीत. आमी मनशांक भियेल्यार कितें जाता? तो मनीस आड जाल्ल्या कडल्या परतून एक चूक करता घेना. मुखार येताना करिना, फाटीं येताना परतून एक अशेंच एक एक चूक करन एक ल्हानशें भुरगें जाल्यार तें चूक करन निमाणें तें कोणाच्या हातान पडटा? देंवचाराच्या हातान पडटा. आनी देंवचाराच्या हातान पडल्यार देंवचार ताका कितें करता? सैतानाच्या अधीन करता. आनी सैतान कितें करता? तुज्या गोमट्याक एक पास घालता. तो मागीर तो संपूर्ण तुका वोण सोडता. हें जावन आसा मनशाचें बे. तुका सर्व पदवेदारा देवाक भिरांत दाखोवंक फाटीं करचें. तुका जिवीत दिल्लो, तुका जीव दिल्लो, तुका जेवंक खावंक न्हेसोवंक पांघरूंक वावर आनी वाकात दिल्लो, बरी भलायकी दिल्लो, आंगावर एक सुरक्षीत हाडुल्लो, रखचो पसचो सांबाळचो. ह्या सर्ग आनी पृथ्वी आमच्या दोळ्यांक दिसचे सर्व वस्तू रचल्या त्या देवाक भिरांत आमकां दाखोवंक हे मनशाचें बे फाटीं करता. देखून मनशाक भियोन निमाणें तुका एक व्हडलो पास तुज्या गळ्याक घालून तो वडतलो. मागीर कोणाक मेळचे आमी? देंवचाराच्या हातांतले, सैतानाच्या पासांतले हांवें आनी तुवें चुकाजी जाल्यार देवाक भियाजे. आनी दुसऱ्यांचें भे आमच्या खालचांतून आमी संपूर्ण काडीचे. कित्याक कोणाक आमी आज भियेता, कोणाक आमी आज लज्जेता, खंयच्या मनशाक आमी पळयता आनी देवाक महिमा मान दिवंक चुकता जाल्यार निमाण्या दिसा तुज्या आनी म्हजी झडटी जाताना, तुज्या आनी म्हजे लॅक देवान घेताना तो मनीस थंय आसना म्हणून तूं आतांच चिंतून पळय. चिंतून घे. ऐका देवाच्या उतरा मुखांत ऐका. उगडापणाचो बूक 14:7 ओळ ऐका. बुक ऑफ रिव्हलेशन चॅप्टर 14:7 कितें म्हणटा देवाचें उतर? देवाच्या दुतांनी दिल्लो संदेश हो सर्गार ते सुवार्ता घेवन आयल्या आनी तांणी दिल्ल्या संदेशांत हें उतर आसलें. ऐका. ताणें व्हडल्या ताळ्यान म्हळें. आनी त्या देवदूतांनी व्हडल्या ताळ्यान अशें म्हळें, देवाक भियोन चला. देवाक भियोन चला आनी ताका महिमा दिया. आनी ताका मात्र महिमा दिया. कित्याक ताणें झडती करची वेळ घडी लागीं पावल्या. कसली वेळ लागीं पावल्या? झडती करची वेळ घडी लागीं पावल्या. देवान झडती करची वेळ घडी लागीं पावल्या. आकाश आनी भूमी, आकाश आनी भूमी, सागोर आनी उदकाच्यो झरी, सागोर आनी उदकाच्यो दर्यो रचलेल्याक आराधन करा. रचलेल्याचे मात्र आराधन करा. देवदूतांनी पृथ्वीर वस्ती करतल्या तुका आनी म्हाका दिल्लो हो संदेश. कोणाक आमी भियोवन, कोणाक आमी लज्जेवन, कोणाची उतरां निंदा आयकून आज देवातान पयस सरता जाल्यार तुज्या जडतेच्या दिसा तो मनीस थंयसर आसचो ना. हे पवित्र पुस्तकांतलें हें सत तुवें आनी हांवें आज जाणां जायची. त्या वेळा मनशाचे बे संपूर्ण आमच्या काळजांतान वयताले. कित्याक मनीस किडो तो नाश जाता, तो उराना. आनी जेजू क्रिस्ताच्या 12 आपोस्तलांनी हेंच केल्लें. जेजू क्रिस्ता सांगत आसून ते धैर्याधीक जाल्ले. त्या फरिजेवांचे, जुदेवांचे, अधिकाऱ्यांचे, शास्त्रांचे, ह्या जगांचे तांणी पुरा पळयल्लें. जेजू क्रिस्ता सांगत रावून कितें पुरो आसा ह्या संवसारांत म्हूण सगळें ते जाणा जाल्लें. आनी जेजू क्रिस्ता सांगता रावून ते धैर्याधीक जाल्ले. जेजू क्रिस्त मेल्या उपरांत ते जेजूचो सांगात सोडिल्ल्या वेळार ते कशे धैर्याधीक जाल्ले पळया. तांच्याच उतरांनी ऐका. धर्मदूतांची कृत्यां 5:20 आणि 9 कितें सांगता? ऍक्ट चॅप्टर 5:29 शीस कितें म्हणटात? तोड पेद्रून आनी धर्मदूतांनी जबाब दिली. जवळ
पेद्रून आणि सगळ्या धर्मदूतांनी शिसांनी जबाब दिली, आम्ही देवा खाल जायचे. आम्ही कोणाक खाल जायचे? देवा खाल जायचे. आम्ही देवाक खाल जायचे, मनशांक नाही. मनशांक नाही. नाही. हे उतरताना सांगितले कोणा मुखार तुम्ही जाणान की कोणे जेजू क्रिस्ताक जिवेशी मारले तेच मनीस, तेच अधिकारी आणि तेच याजक, या तेच जुदेव फारीजेव थंयसर आसले, तेंकांच दिल्ली जाप ही. जेजू क्रिस्ताचो ताणी जीव काढलो, आमचो जीव ते काडटा जाल्यार काडून दित, ते भियेवनात, भियेले की ना? जेजूय भियेवंक ना, ताणें ताचो जीव दिलो, आमी भियेना, मारूंक आसल्यार मार, आमी जीव दिवंक तयार आसा. आज असली वाट जेजू क्रिस्तान आणि ताज्या शिसांनी आमकां दाखयला, तर त्या वाटेन आमी कशें चलाचे, कशें आमी धैर्यादीक जायचे. कित्याक जेजू क्रिस्ताच्या शिसांनी असली उतरां सांगली? कित्याक तांणी जेजू सांगता आसतना लोक कसो भिवकुर जावन जेजूक सोडून वेतालो तांच्या दोळ्यांनी तांणी पळयल्लें. कोणे पळयल्लें? शिसांनी पळयल्लें. कसो जेजू क्रिस्ताक मेळोवंक, जेजू क्रिस्ताक आयकोवंक, जेजू क्रिस्ताक पळोवंक लोक भियेतलो. याजकांक, फारिजेवांक, शास्त्र्यांक, मुखेल्यांक भियेवन लोक अंडवतलो. त्या शिसांनी दोळ्यांनी पळयल्लें. मुखार ऐका, जुवांचो वंजेल अवस्वर 7:13 वळ ऐका. जॉन चॅप्टर 7:13. जुवांचो वंजेल अवस्वर 7:13 वळ. पूण जुदेवांच्या बिया निमती, पूण जुदेवांच्या भिया निमती कोणी ताचे विशयान उक्ते उलयनातलो. कोणा विशयांत? जेजू क्रिस्ता विशयांत कोणी उक्त्यान उलयनातलो. आज आमी क्रिस्तावांनी गे कोण भिवकुरी आसा ती क्रिस्तावांनी, म्हणजे क्रिस्तांची नाही ती. वय गे नाही, तुम्ही सांगा. जेजू क्रिस्ता विशयांत उलोवंक लोक भियेवन आसलो, हे शिसांनी तांच्या दोळ्यांनी पळयल्लें. आनी आज भियेवन आसात गे नात? आसात. क्रिस्ताक साक्ष दिवंक भियेतात. आज हेंच घडोवन आसा. परतान वाचबा येता उतार. पूण जुदेवांच्या बिया निमती, पूण जुदेवांचे, जुदेव म्हणल्यार कोण? मनीस मो? वय सीधा तुम्ही सांगा, मनशांच्या बिया निमती कोणी जेजू विशयान उक्ते उलयनातलो. कोणी जेजू विशयांत उक्ते उलयनातलो. हे बे आतांनी पयल्यान जावन आसलें, पयल्या शतमानांत जावन आसलें. आनी मुखारी कोण आपणाक देवाच्या हातांत घालना, ती सगळी ह्या भियांत आसतली. पूण आज अशें देवाच्या उतराक आयकोन आमी धैर्यादीक जावन आमकांच आमी देवाच्या उतर हातांत घालें जाल्यार आमकां भेना मुखार आसा गी? खंडीत ना. क्रिस्ताक साक्ष दिवंक तुजें भुरगें, तुजो घोव, तुजी बायल, तुजी आवय, या तुजी आपणाची मनशां कोण येवं दीत. लजे नाका, भिये नाका, तांकां सोड आनी तूं ये. आनी कोणा मनशाक साक्ष दिवची जाल्यार वचा नाका. कित्याक अशें भियोन लोक जेजू क्रिस्ताच्या काळार आसलो देखून जायतो लोक क्रिस्त म्हणचो भवार्थ आपणावंक फाटीं सरलो, इन्कार केलो म्हणटा देवाचें उतर. क्रिस्तच जिवीत, क्रिस्तच पुनर्जीवनपण, क्रिस्तच जिविताची वाट म्हणचे सत आपणान घेवंक फाटीं सरले म्हणटा देवाचें उतर. मुखार ऐका, त्याच बुकांत जुवांचो वंजेल अवस्वर 12:40 ऐका. जॉन चॅप्टर 12:42. जुवांचो वंजेल अवस्वर 12:40 तशें आसतनाय, तशें आसतनाय जुदेवांच्या जायत्या फुडाऱ्यांक, जुदेवांच्या जायत्या फुडाऱ्यांक जेजूचेर विश्वास उदेलो. जेजूचेर विश्वास उदेलो. पूण आपणाक सिनागोगांतले भायर घालतीत म्हणून, पूण आपणाक सिनागोगांतले भायर घालतीत म्हणून फारिजेवांच्या बियान, फारिजेवांच्या बियान ताणी आपलो भावार्थ, ताणी आपलो भावार्थ उक्तो पासारलो ना. उक्तो पासारलो ना. आसा गी ना असलो लोक? आसा. देवाचे उतर आयकतात, ते तांकां जाय, ते तांकां बरें लागता. पूण आपलो भावार्थ घट देवा मुखार येवन करूंक तांकां
त्यांचं घडलें पयलीं देवाचें उतर जेजू क्रिस्ता मस्त जाण आयकतले पूण मुखार येवंक कोणाचें भे सोडिनातलें आज आमकां ना गी भे तेंचं भे आसा तांकां कसलें भे आसलें सिनागोगांतलें भायर घालतात म्हणून न्हय गी फाटल्या शिकवण देव यांचं सांगलें आनी परताने पडी सांगता कित्याक फादर जेरीन जायत्या पडी सांगलें हांवें आयकोन घट्ट धरलां हांवें आमी आमची जात सांबाळता धर्म सांबाळता इगोर्जो सांबाळता काम सांबाळता नांव सांबाळता जात सांबाळता ह्या खातीरच आमी सगळें सांडता पूण सा पावलून कितें सांबाळिल्लें भावार्थ सांबाळिल्लो सिनागोगा खातीर म्हणजे इगोर्जो न्ही गे वय सगळें तुवें सांबाळलें तूं भावार्थांत घट ना जाल्यार कितें फायदो जालो ताच्या उपरांती जेजू क्रिस्ताच्या उपरांती शिसांनी सुवार्ता प्रगट करूंक सुरू केली वय मो आपोस्तलांनी सुरू केली तांकांय तशेंच जालें मुखार आयका धर्मदूतांची कृत्यां वसवर 5:13 बी वळायका एक्ट चॅप्टर 5:13 लोक तांकां भोव चड मानतलो लोक तांकां भोव चड मानतालो तरी तांच्या मेळांत रिगोवंक हेर कोणी धैर्य घेनातलो पळया न्ही जेजू क्रिस्ताच्या उपरांत ताच्या शिसांकी लोक भोव चड मानतालो कित्याक तांची शिकवण तांकां भोव बरी लागताली पूण तांच्या मेळांत रिगोवन धैर्यान क्रिस्ताक साक्ष दिवंक कोण न्ही पळया न्ही कसलें भे देवातान मनशाक कशें पयस दवरता आनी कशें देंवचाराच्या सैतानाच्या पासान ताका घालता दुसऱ्यांचें भे ते मारेकार आमकां देवातान पयस व्हरता देवाक साक्ष दिवंक आमकां भियान भरता आनी जेजू क्रिस्ताच्या काळार आसल्या शास्त्र्यांनी केल्लें तितलेंच तांणी देवाची भिरांत शिकोवच्या बदलाक मनशांक आपणाच्याच भिरांतीन जिवंक शिकयल्लें कोणाच्या तांच्याच भिरांत वय लोकांक देवाच्या भिरांती विशीं शिकयची न्ही गी तांणी शिकयल्लें तांचीच भिरांत लोक फारिजेवांक जुदेवाच्या फुडाऱ्यांक शास्त्र्यांक आनी याजकांक भिवून आसलो लोक त्या काळार देखूनच जेजू तसल्या शास्त्रांक कितें म्हणटा आयका लुकाचो वांजेल अवस्वर 11:50 वळ लूक चॅप्टर 11:52 तसल्या शास्त्रांक कितें म्हणलें जेजून हाय तुमकां शास्त्र्यानो जणवयाच्या घराची चावी तुम्ही खाण दवरल्या तुम्ही जावन भितर सरले नात आनी भितर सरूंक अपेक्षितेल्यांक तुम्ही सोडले ना शास्त्री म्हणजे शिकवणदार न्ही गे ताणें देवा विशयान शिकवण दिवची आसली ताणी देवाची पहिली हर एक पवित्र सत्ता आत्मिक सत्ता दैविक सत्ता पहिले ताणी शास्त्र्यांनी जाणा जायची शास्त्र्यांनी पहिले देवाच्या भिरांतीन बरोवन उपरांत लोकांक शिकोवंक आसलें ते जावन देवाच्या भिरांतीन बरोवनात ताणी जावन देवा विशयान समजून घेवंक खुशी वेली ना समजून घेतल्या लोकांक ताणी सोडले ना देखूनच जेजू क्रिस्त तांचेर रागार जाता तसल्या शास्त्रांचेर तसल्या शिकवणदारांचेर ते जावन भितर रिगले नात भितर रिगतेल्यांक तांणी सोडले ना जणवयाच्या घरची चावी पवित्र पुस्तक कोणा लागीं आसलें शास्त्र्या लागीं आसलें आजी कोणा लागीं आसा ते शिकयतात गी तांचें काम तें बदलाक लोकांक आमच्याच भिरांतीन भरतात सत तांकांय जाणा जावंक नाका दुसऱ्यांक शिकोवंक नाका कितें त्या वेळा घडलें तें आतांय आसा मुखार आयका मातेवाचो वांजेल अवस्वर 20:3-15 वळ आयका जेजूचे शिस्कारच्या बदलाक ते आपणाचे शिस्कार भोंवताले
शास्त्री मॅथ्यू 23:15 हाय तुमकां शस्त्रानो हाय तुमकां शस्त्रांनो आनी परिजेवानो आणि परिजेवानो कापाट्यानो कापाट्यानो एकच एक सीस करचे खातीर एकच एक शीस करचे खातीर दर्यो आनी गांव म्हणून दर्यो आणि गांव म्हणून अर्ध संसार तुम्ही मोडतात अर्ध संसार तुम्ही मोडतात आनी एकलो मेळतस आणि एकलो मेळतस तुमचे प्रास दोड्यान ताका यमकोंडाच्या शिक्षेक पात्र करतात तुमच्या प्रास दोड्यान तुमच्या बरींच ताकाय तुम्ही यमकोंडाच्या शिक्षेक पात्र करतात असले शास्त्री पहिले असले आताय असत ताणी कोणाचे शीस करीचे असले जेजूचे शीस करीचे असले पण ताणी शीस ते कोणाचे करूंक अशें जाले तांचेच शीस म्हणजे तांकां मान दिजे तांच्या भिरांतीन बरीचे ताणी सांगलेल्या बरी आयकाची आज तुवें आनी हांवें कोणाचे शीस करीचे जेजूचे शीस आमी करीचे आमचे शीस नाही देखून असलें देवाचें उतर कितलें सोंपें न्ही गे कशें देवाच्या उतरा मुखांतर आमी धैर्यादीक जाता आमचें भें वेता असलें देवाचें उतर आमकां धैर्यादीक करता आनी सगळ्या संवसारांतल्या भियांतल्या काडटा देखून आज निंदा अपमान या दगदणी कश्ट कितेंय आसूं दी आमी देवाची खुशी करता त्या खातीर आमकां मेळटा मात्र न्ही थोडीं जाणां आमी क्रिस्तांव म्हणलेल्या खातीर एका रितीच्या मनोभावान पळयतात वय गी न्ही पूण सांत पावल कितें म्हणटा आयका पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 4:16 वळीन सांत पावल कितें म्हणटा देवाचें उतर आयका 1 Peter chapter 4:16 पूण क्रिस्तांव म्हणल्या खातीर एकल्याक सोसूंक मेळत जाल्यार एकल्याक क्रिस्तांव म्हणलेल्या खातीर तुमकां एकल्याक सोसूंक मेळत जाल्यार एकल्याक सोसूंक मेळत जाल्यार ताणें लज जाय बगार हे नांव आपणाक आसा देखून पगार हे नाव आपणाक आसा देखून ताणें देवाक अर्गां दिवंक जाय ताणें देवाक अर्गां दिवंक जाय अर्गां दिवंक जाय आज क्रिस्ता खातीर या क्रिस्तांव म्हणल्या खातीर या क्रिस्ताक साक्ष दिल्ल्या खातीर जर तुका अपमान निंदा भोगूंक मेळटा जाल्यार तुवें देवाक अर्गां दिवंक जाय म्हणटा देवाचें उतर वय की न्ही आमकां लज आसा की क्रिस्तांव मुखार आमकां भें आसा की आमकां गांवचेणी आसा की आमी निंदेची पर्वा करता गी ना आमकांच आमी जर देवाच्या हातान संपूर्ण घाला आमकां कितेंच ना क्रिस्तांव मुखार क्रिस्तूच सर्वस्व क्रिस्तूच सक्कड कांयच ना देखून मुखार आयका सांत पावल कितें म्हणटा हेब्रेयांक बरोवन सांत पावल कितें म्हणटा अवस्वर 13:6 वळीन कितें म्हणटा आयका Hebrews chapter 13:6 देखून खऱ्या विश्वासान आमी म्हणया देखून आज खऱ्या विश्वासान हांव आनी तूं म्हणया सर्वेच परस म्हजो कुमोगदार सर्वेस परस म्हजो कुमोगदार कोणाकच हांव भिवूंच ना कोणाकच हांव भिवचो ना मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जायत मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जायत पळय न्ही देवाचें उतर संपूर्ण तुका देवाचो आदार आनी बरवसो कशें दिवन सांगता कोणच मनीस तुका कितेंच करूंक शकना जर तूं देवाच्या हातांत आसाय तुवें तुकाच देवाच्या हातान घालाय जाल्यार कोणच मनीस ना तुजी निंदा अपमान जाता करूंक सोडता का देवच म्हजें बळ देवच म्हजें गायन देवच म्हजें तारण देवच म्हजें सर्वस्व म्हणटा इसाया प्रवादी कोण इसाया प्रवादी सांगता देवच म्हजें बळ देवच म्हजें गायन आनी देवच म्हजें तारण म्हणटा इसाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 12 दुसरी वळ आयका बुक ऑफ आयझाया चॅप्टर 12:2 होय
वय देव मुझे तारण देव म्हजें तारण हांव ताचेर विश्वास दवरता हांव ताचेर विश्वास दवरता आनी हांव केदींच भियोवचो ना आनी हांव केदींच भिवचो ना कित्याक सर्वेस्पर म्हजें बळ कित्याक सर्वेस्पर म्हजें बळ आनी म्हजें गायन आनी म्हजें गायन तो जाला म्हजें तारण तो जाला म्हजें तारण सर्वेस्वर म्हजें तारण तो म्हजें गायन आनी तोच म्हजें बळ पाद्राबान कांतार घडला न्ही तुमी आयकला न्ही गी ऐका तुमी सरलोकानो येया तुमी सरलोकानो ऐका तुमी जनांगानो देवाचें उतर दिता तें आदार पाळतेल्यांक मेळटा जिवीत सरगार कोणाक आसा सरगार जिवीत कोणे देवाक आपणाचो घट्ट करून घेतला इसाया प्रवाद्या बरी देवच म्हजें बळ देवच म्हजें गायन देवच म्हजें थारण तस जाल्यार ह्या संवसारांत खंयचोय मनीस कितेंय करूंक शकना खंयच्या मनशाच्या भियांत तो ना अशें देवाक आमी संपूर्ण आसरो जर तुवें करून घेतलाय खंयच्याय मनशाक कोणाकच भियान आसतना जर तूं आसाय मुखार देवाचें आशिर्वाद आयका किर्तनाचो बूक अवसर 112 ओळ 1 आनी 3 पर्यंत Psalm 112 verse 1 to 3 कशी देवाची आशिर्वादां उपरांत संपूर्ण तुवें दुसऱ्यांचे बँक हाडतेर तुजेर तुज्या कुटुंबाचेर तुज्या भुरग्यांचेर देवातान देवून येतलें आयका हालेलुया हालेलुया जो मनीस सर्वेस्पराक भियोन चलता जो मनीस सर्वेस्पराक भिवून चलता ताचे आदेश संतोषान पाळता आनी ताचे आदेश एकल्याचे आदेश मात्र संतोषान पाळता तो भागी तो मनीस भागी ताची संतत पृथ्वीर बलिश्ट जातली ताजी संतत म्हणजे ताजी भुरगीं या पृथ्वीर बलिश्ट जातली प्रामाणिक मनशाच्या वंशाचेर प्रामाणिक मनीस म्हणजे देवाक मात्र सत्तलो देवाक मात्र ऐकतलो देवाक मात्र वळखतलो देवाक मात्र भियेतलो मनीस या संवसारांत तो प्रामाणिक मनीस तसलो मनीस आशीर्वाद पडतलो आशीर्वाद पडतलो त्या मनशाचेर ताच्या घरांत धन दौलत बरो नासतली तस जाल्यार मनशान संपूर्ण देवाक तुवें भिरांत दाखयतना कोण आयले की भीक मागची कोणाच्या घरा वचून हात धरची गरज आसा की तुझे घर धन दौलतेन संपत्तेन भरून आसतलें ताचे नितीवंतपण सदांकाल ताकतले आनी देवाक तुवें वळखली आनी देवाची नीती तुवें सांबाळलाय ते तुज्या संततीच्या संतती पर्यंत केन्नाच तें उणें जावचें ना असलें देवाचें आशिर्वादान बेसांवां तुजेर तुज्या कुटुंबाचेर तुज्या भुरग्यांचेर मुखल्या तुज्या संततीचेर जायचे जाल्यार संपूर्ण तुज्या देवाक आज तूं तुजो करींगे हे देवाचे उतर काणी नाही काणी गी ही सता पळतल्याक घट्ट जिवीत म्हणून आमी आतां आयकोना गी कोण तें पळता ताका सरकार असली आशिर्वाद असली बेसांवां कोणाक जाय ताणें देवाक घट्ट धरीची देवान ताच्या उतरान सांगला तो करता वय मो मुखार ऐका कीर्तनाचो बूक अवस्वर 128 128 वळ 1 तावन 3 पर्यंत ऐका जो मनीस सर्वेस्पराक भियेता जो मनीस सर्वेस्पराक भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो भागी तो मनीस भागी तुज्या हातांच्या वावराचें फळ तुका खावंक मेळटलें ताच्या हातांच्या वावराचें फळ तूं ताका खावंक मेळटलें सुख संतोष तूं भोगोवंक पावतले सूख आनी संतोष तो भोगूंक पावतलो तुज्या घरा भितर तुजी पतीन फळादीक दाखवली सारकी आनी ताच्या घरा भितर ताजी पोतीन फळादीक दाखवली सारकी तुज्या मेजा भोवती तुजी भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या सारकी आनी तुज्या मेजाच्या भोवती तुजी भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या सारकी फांट्या सारकी आज असली कुटुंब आमच्या मध्यात आसात गिनात आसात कोणे देवाक आपणाचो करून घेतला कोणे पयलो मान देवाक दिला कोणे देवाची भिरांत धरला कोण देवाक ऐकता तसल्यांची कुटुंबां अशीं आसात आनी आज आमचें तें कांय उणेपण आसा देवाचें उदक सांगलेल्या प्रकार आमचें कुटुंब ना जाल्यार आमी तशें करून घेवचे खातीर देवूच सामका वाट देवाचें उतरच सामका वाट
असं जाल्यार संपूर्ण भे आमी देवाक दाखयतना संपूर्ण देवाच्या वाटाने आमी चलतना देवान सांगलेल्या प्रकार तूं तुजें कुटुंब तुजीं भुरगीं जातात. देखून दुसऱ्यांचें भें या मनशाचें भें या संवसाराचें भें या लज आमकां नाका म्हणटा देवाचें उतर. तें आमकां नाका. देवच आमचो आसरो. किर्तनाचो बूक अवसर 40 आनी 6 पहिल्या वळींत आयका. देवच आमचो आसरो या संवसारांत तुज्या घरांत हर एका जाग्यार. देव आमचो आसरो. देवच आमचो आसरो. तुजो आसरो म्हजो आसरो. आनी आमचें बोळ. आनी आमचें बोळी तोच. कश्ट आकांताच्या वेळार हर एका कश्ट आकांताच्या वेळार कोण तुजी निंदा करता अपमान करता त्या वेळार तूं दुकानांत आसतना तूं पिड्यांत आसतना आदार दिवंक सदांच तयार. आदार दिवंक तो सदांच तयार. देखून भुंय कांपत जाल्यार पळय आनी देवाची उतरां कशी आमकां सांगतात. देखून सगळी भुंय तुवें उबे रावली भुंय जर कांपली जाल्यार दोंगर दर्याच्या गुण्यात पडतीत जाल्यार दोंगर दर्यांत वचून पडतीत जाल्यार दर्याचें उदक गरजून फेणत जाल्यार दर्याचें उदक गरजून म्हणजे सुनामी जावन तुज्या दर्यांतलें उदक सुनामी रुपार वयर आयलें जाल्यार आनी ताच्या उसांबळ्यान दोंगर तरतती जाल्यार ताच्या उसांबळ्यान दोंगर व्हडले पर्वत हालतीत जाल्यार आमी भिवची ना. आमी भियेतांगी. पळय आनी देवाक ह्या परी आमी आसरो करून घेतना आमी भिवची गरज ना. पूण जायत्यांकी हें असलें जिवीत नाका. आमच्याच कुटुंबांत आसल्या आमच्या भुरग्यांकी आमच्या वडांकी मालगड्यांकी जायत्यांकी असलें जिवीत नाका. देवाक आसरो करून घेवचें जिवीत नाका मनशाक. पूण आज देवच तुका सांगता तूं म्हाका तुजो आसरो करून घे म्हणटा देव. त्या दळा आमी भिवची गरज ना. त्या दळा आमी धैर्य दीक आनी खंयच्या जाग्यार वचोन जाल्यार जेजूक साक्ष दिवंक आमी तयार. ना भे ना लज ना खवजेणी. खंडीत. आनी त्या दळा तूं खंय आसल्यार तूं आशिर्वादीत. असलें जिवीत तुका आसतना. मुखार ऐका द्वितीय नियम अवस्वर 20 आणि 8 6 ओळ ऐका. डेट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 6. हर एका जाग्यार तूं आशिर्वादीत. आशिर्वादीत तूं भितर सरतना. आशिर्वादीत तूं भितर सरतना. आशिर्वादीत तूं भायर सरतना. आशिर्वादीत तूं भायर सरतना. पळया तुज्या घरा भितर मात्र न्ही. परगांवांक वच दुबय कतार लंडन बॅरिन इस्रायल खंयसरी वच तूं खंय गेल्यार आशिर्वाद. कित्याक देवाक तुवें तुजो आसरो करून घेतलाय. देखून तुवें कसल्या जाग्यार आसल्यार खंयच्या परिस्थितींत आसल्यार हांवें तुवें भिवची गरज ना. ह्या परी देवाची उतरां आमकां धैर्यान भरतात आनी दुसऱ्यांच्या भियांतल्यान आमकां भायर काडतात. ह्या परी देवाची उतरां आमी मानून घेतना मात्र धैर्यादीक जावंक साध्य आसा. ना जाल्यार ह्या संवसारांत मनीस मनशाक जिवंक सोडटा गी भारी कश्ट. आनी देवाची खुशी करतल्याक 7 वांट्यांनी ते कश्ट चडच येतात. देखून दावीद राया विशयांत आमी आयकोवचें जाल्यार दावीद रायान हो संवसाराच्या मनशांक कोणाचेर दिश्ट घालूंक ना. ताणें सर्वेस परस म्हजें बळ म्हणलें. सर्वेस परस म्हजो आसरो म्हणलें ताणें. हर एका घडये. किर्तनाचो बूक अवस्वर 23 पहिली ओळ ऐका. खंयच्याय मनशाचेर येदो व्हडलो राय जावन ताणें मनशाचेर दिश्ट घालूं ना. खंयच्या वस्तूचेर ताणें दिश्ट घालूं ना. कसल्या राज्याचेर ताणें दिश्ट घालूंक ना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी. सर्वेस्पर मात्र म्हजो गवळी. कांयच म्हाका उणें ना. देखूनच ताज्या राज्यांत ताका कांयच उणें नातलें. ताका ताणें घट्ट धरलें देवाक. खंयच्याय दुस्मानान दावीद रायाचेर जैत वेल्लें तुमी आयकलां गी ह्या पवित्र पुस्तकांत. आयकलां गी वाचलां गी ना. कोणच ताजेर खंयचोच दुस्मान जैत व्हरूंक शकना. ताजेर ताजी निंदा अपमान जायत्यांनी केली. तोय कश्टान पडलो पिड्यान पडलो. कितें म्हणलें परत्यान ऐका. सर्वेस्पर म्हजो गवळी. सर्वेस्पर म्हजो गवळी. कांयच म्हाका उणें ना. आनी कांयच म्हाका उणें ना. आज आमी चिंता न्ही म्हाका काम ना या म्हाका ते ना या ये ना
आमचे उणेपण असकोत काय आमचे सांगता कित्याक ह्या परी देवाक आमी आमचो आसरो करून घेवंक ना. इतले धैर्यादीक देवाचे उतर आमकां आसतना आमी ताज्या भियेन हाच्या लजेन या तो पळयता म्हणून देवा थावन फाटीं सरता. मुखार ऐका द्वितीय नियमांचो बुकावा स्वर 13 5वी बोळ ऐका. Deuteronomy chapter 13 verse 5. तुम्ही सरस्परा तुमच्या देवाचो पाटलाव करूंक जाय. तुम्ही तुमच्या सरस्परा देवाचो पाटलाव करूंक जाय. ताका भियोंक जाय. ताका भियोंक जाय. ताचे उपदेश पाळूंक जाय. ताचे उपदेश पाळूंक जाय. ताचे उतर आयकोंक जाय. ताचे उतर आयकोंक जाय. ताची सेवा करूंक जाय. आणि ताची सेवा करूंक जाय. आणि ताचे कडेन एकवटून रावंक जाय. आमचो एकवट कोणा कडेन पण जायत्यांक ये नाका. देवाक आयकोंक देवाक वळखून देवा लागीं एकवटान रावूंक नाका. देखूनच आमी ह्या संवसारान सांपडता. देखूनच आमी संवसारान पडटा. आमी भिया बरीच जाता. पूण कोण देवाक आयकोन घट्ट जाला देवाच्या एकवटान आसा तसल्याक खंड सांगता देवाचे उतर तसल्या मनशान भियोवची गरज ना. आणि तसलो मनीस भियायना. खंयच्या वेळार खंय गेल्यार तो सुरक्षीत. देवाच्या उतरा मुखांतर मात्र आमचे भे काडी येत. आमी त्या खंयच्या मनशान आमचे भे काडूंक जायना. आमची लज काडूंक जायना. देवाच्या उतरा मुखांतर मात्र ना जाल्यार ह्या परी देवाचे उतर आमी घट्ट धरिना जाल्यार आमी अशक्त आसता. कोणाक भिवन कोणाच्या लजेन आमी देवातून फाटीं सरता. देखून आज हर एकांत आमकां देवाचो आदार. कोणाचो आदार कीर्तन 120:1 पहिली वळतावन ऐका. Psalm 121 verse 1. कीर्तनाचो बुकावा स्वर 121 आणि पहिली वळतावन. पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंयतान येता म्हाका आदार. खंयतावन येता म्हाका आदार. सरस्परांतान येता म्हजो आदार. आमी खंयच्या मनशाक भियोवन आसाव ताजे तान कसलो आमकां आदार मेळचो आसा गी. आज हे सत पळया. आमी कोणाक भियोवन फाटीं सरता देवा खातीर. या कोणाक लजून फाटीं सरता ताच्या निंदेक ताच्या अपमानाक आमी भियेता जाल्यार देवा थावन मेळचो आदार आमी होगडोवन घेता. कोणा थावन मेळचो कित्याक आमी कोणाक भियेता आमी कोणाक लजेता तो आमच्या खातीर कांय करूंक शकना. जर तो आमच्या खातीर कांय करूंक शकता जाल्यार तो आमची पातकां बक्षिता जाल्यार तो आमची पिडा गुण करता जाल्यार आमी भुकेल्ल्या वेळार तो आमकां उंडो दिता जाल्यार आमी ताका भियेवेत न्ही गी. पूण हें सगळें दिता कोण तो सरस्पर देव मात्र तुका आनी म्हाका आदार दितलो. परतान ऐका. पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंयतान येता म्हजो आदार. खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतान येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. हांवें उतर दिवच्या पयलें सांगलें एक पोटी. आतां परतान हांव सांगता. आकाश आनी पृथ्वी सूर्यो चंद्रीम नखेत्रां तारां गुडे दोंगर पर्वत न्हंयो दर्यो ताळीं बायो दीस रात काळोख उजवाड उदा उजो वारें रूख झाडां फुलां झाडां फळवस्तू मनीस मनजाती मसलो जीवदाळी सुकणी सावजां रसुल्लो तांकां जीव भरुल्लो कोणे त्या सरस्परा देवातावन तुका आनी म्हाका आदार येवचो. असली भिरांत धरीचे जाल्यार आमकां कितलें आसा देवातावन न्ही गी. कोणाकच तुवें भियोवची गरज ना. कोणाकच कावजेवची तुवें गरज ना. त्या देवातावन तुका आनी म्हाका आदार मेळटा. आनी आदार आसतो एकच आसरो एकच म्हणटा तो. कोणाक आमी भियेता तो आमची पातकां बक्षिता गी ना. कीर्तनाचो बुकावा स्वर 60 आणि 5 दुसरी आणि तिसरी बोळ ऐका. Psalm 65 verse 2 and 3. कित्याक तूं आमचें प्रार्थना आयकताय.
कित्याक तू आमचे प्रार्थना ऐकताय. सगळ्या मनशाकळ तुझेशी येता. सगळे मनशाकूळ तुझेशी येता. आपल्या पातकाचे वजे घेऊन येता. आपल्या पातकाचे वजे घेऊन येता. आमचे गुन्हे अगणित असत. आमचे गुन्हे अगणित असतात. पूण तू ते बक्षीत आहे. पूण ते तू बक्षीत आहे. आज ये सारखे मोतींदारा कोणा गाव बियेता तो म्हणजे पातका बक्षीना ताज्या लगी ती सकत ना. या माझ्या कष्टांच्या वेळा आधार देऊची सकत ही ताज्या लगी ना. अगणित लेख मीत नसलेले गुन्ह्याव म्हज्या लगी आसा म्हणता गुन्ह्यावांत हांव आसा म्हणता दावीद राय. सगळ्या इस्रायल पद्जेचो राय तो जावन आसलो. ताजे थंय देवा खातीर इतली भिरांत खावजणी आसली. त्या इतल्या व्हडलो राय जाल्यार देवानच ताका विंचून काडलो आनी राय म्हणून नेमल्लो. जाल्यार ताज्या खळजांत देवा खातीर इतली भिरांत आसली. देवा खातीर इतलो मान आसलो. आमची पातकां तूं बक्षिताय. वाच परतान. कित्याक तू आमचे प्रार्थना ऐकत आहे. कित्याक तू आमच्या मागणे ऐकताय. सगळ्या मनशाकळ तुझेशी येता. आणि सगळे मनशाकळ कोणाक तू भियेताय पळय तो येता खंय. आपल्या पातकाचे वजे घेऊन येता. ताणे येयचे खंय. देवा लगींची येयचे देवा सचिनची येयचे. हा आमचे गुन्हे अगणित असत. आमचे गुन्हे अगणित असतात. पूण तू ते बक्षीत आहे. पूण ते तू बक्षीत आहे. ही पदवी कोणाक आसा. आमकां भे काडूंक कितल्या बरें उतारी. आमी भिये जाल्यार कसलीच पदवी देवाक दिवना. कसलीच अधिकारी देवान दिवना. आणि जर तू देवाच्या बिरांतीत आसाय कोणाकच तुवें भियोवची गरज ना. देवाची भिरांत मात्र आमकां मनशाच्या भिरांतींतून पयस करता. तो मात्र आसरो तो मात्र आधार. पाटये कीर्तनाच्या बुकांत 121 पहिल्या वळींतून परत मागीरचे वास. पहिली वळ वाचली दुसऱ्या वळींतून वास. सरस प्रधान येता म्हजो आधार. ताजे येता येता म्हजो आधार. ताणे रचला सर्ग आनी संसार. ताणे रचला सर्ग आनी संसार. तो तुझे पाय निसरवूं दिवसना. तो ताजेर भरवसो दवरलेल्याचे तुझे पाय खेदाळारी तो निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता. जो तुका राखता. तो निदाना. तो निदाना. ना इस्रायलचो राखणो निदाना. ना निदाना. जमेना. जमेना. सरेस पो तुजो राखणो. तुम्ही न्हिदल्यात गी ना मो. आमचो देव न्हिदता गी. आयकोन गे नाजाल्यार शंतरावा नगत. देव न्हिदता गी. आमी न्हिदयेत गी. कित्याक देव निदाना. देव कित्याक निदाना तुम्ही जाणा आसात गी. तो तुका आनी म्हाका राखच्या खातीर जागो रावता. देखून आमी सुरक्षीत आसा हांगा बसून. नाजाल्यार ह्या संवसारांत मनशाक एक घडी खंयसरी सुरक्षीत आसा गी तो ना. सुरक्षीत ह्या संवसारांत ना. सरस पो तुजो राखणो. सर्वेस्पर म्हजो राखणो. तो तुका सावळी दिता. तो तुका सावळी दिता. सरस पर तुज्या उजव्याक आसा. कोण आसा उजव्याक. सरस पर. हा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना. तिक्के राव बाय तिक्के राव बाय. आमच्या उजव्याक कोण आसा. अशें आसा म्हूण तुवें घट्ट चिंतले जाल्यार मात्र आमी धैर्यादीक जावंक शकता. पाटी वच कीर्तनाचो बुक अवस्वार 16-8 वळ ऐका. दावीद रायान हेंच म्हणलें सर्वेस्पर म्हज्या उजव्याक आसा देखून हांव भियेना म्हणलें. कीर्तनाचो बुक अवस्वार 16-8 वळ ऐका. सरस पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. दावीद रायान तेज्या दोळ्या मुखार कोणाक दवरलें. सरस पराक. हा सर्वेस्पराक ताणें तेज्या दोळ्या मुखार दवरलें देखून. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. हांव केदींच हालचो ना. पळयानी गी कसली एक एक उतरां देवाची आसात. दावीद राय सगळ्या ताच्या जिवितांत धैर्यादीक जावं कारण कसलें. कोणाचेंच भे लज ताका नातल्ली. कित्याक कित्याक कोण आसलो ताच्या उजव्याक. आज आमच्या उजव्याक देवाक आमी दवरतना आमी भियेचे गी ना. देखून ह्या पर्यंत देवाचें उतर आमकां धैर्यादीक करता. ह्या एक एक मनशांच्या आमकां दाखले दिता. कशें तो धैर्यादीक जाला आमकां धैर्यादीक करूंक.
सरस्पर आमच्या उजव्याक या दाव्याक आसतना आमी भिवची गरज ना. पयर बाबा विक्रमान सांगला न्ही की क्रिस्तांवां विशांत पयर गेल्या त्या शनिवारा तुमी आयकला मुदाची शिकवण. पूण देवाक आमी उजव्याक दवरितना थोडी आमचेर मोसर पावतात न्ही गे वय गे न्ही. बरें सांगलां त्या बाबान मोसरा विशांत. क्रिस्तांवांक आसल्या तितलो मोसर कोणाय की ना म्हणला ताणें वय गे न्ही. या परी मोसोर गी एक मनीस देवाच्या भक्तीन जियेता जाल्यार मोसर न्ही गे. एक मनीस मागण्यांक गेला रे मोसर. देखून सर्वेस्पराक आमच्या उजव्याक दाव्याक आमी करतना लोक आमचे विरोध जाता. लोक मोसर पावता. बरी दिला त्या शिकोवन बरी दिला त्या भावान शिकोवन. बरें सुटावन सांगलां ताणें क्रिस्तांवां विशांत न्ही गे वय गे न्ही. क्रिस्तांवां न्ही गे. क्रिस्त हांव क्रिस्तांव. आता फाटी वच बाये कीर्तनाचो 121 आता फाटली वचते. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना. आणि रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. आणि रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वाईटांतलो सरस्पर तुका राखतलो. सगळ्या वाईटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. जीव राखतलो. तू भायर भितर सरताना तू भायर सरताना तू भितर सरताना सरस्पर तुका राखतलो. सर्वेस्पर तुका राखतलो. आता आणि सदांकाल. आता आणि सदांकाल. तू हांगा देवाच्या पांयातळ असल्यार तो राखता. तू हांगाच्यान उठोवन वयताना तुज्या पळयणारी तो आसा. तुज्या घरांत तो आसा. तुज्या मुखल्यान पट्ट्यान उजव्याक दाव्याक तो असलो आसरो जाय की नाका आमकां. खंयचोय मनीस तुका असलो आसरो दिवंक शकना. खंयचोय राय तुका असलो आसरो दिवंक शकना. असलो आसरो आमकां देवाथान मात्र मेळटा. देखूनच देवाचे उतर सांगता देवूच आमचो आसरो आनी कोणच ना. आनी कोणच आमकां ह्या परी राखोवंक शकना. ह्या परी आमची जागृत करिना. तो एकलो मात्र सर्वेस्पर. तो एकलो मात्र. पाठी वसा कीर्तनाचो बुक अवसर 80 आणि 3 18 वळ ऐका. 83:18 तो मात्र देव. कीर्तनाचो बुक अवसर 80 आणि 3 18 वळ ऐका. तुझे एकल्याचे नाव मात्र सर्वेस्पर. तुझ्या एकल्याचे नाव मात्र तो एकलोच सर्वेस्पर. सगळे प्रत्वेर तू एकलोच परमनाथ. सगळ्या प्रत्वेरी तो एकलोच परमनाथ. हे ते जाणा जाव. हे आज तुवें आनी आमी जाणा जावचे. म्हणजे प्रत्वेर तुवें दुसऱ्या कोणाय की भिवची गरज आसा गी ना. आनी दळपरांचो सर्वेस्पर म्हणच्या नांवांचो अर्थच हो. ताणें हे इतले बासवणे केल्ले आमी आयकले न्ही गी. बासवणे करतलो आनी केल्ले बासवणे तुमकां पूर्ण करतलो म्हणचो अर्थच सर्वेस्पर म्हणच्या नांवांचो. प्रेज द लॉर्ड. जे कितें आमी ताजे बासवणे आयकल्यो ते हर एक बासवणे तुजे ते पुरा करची सकत त्या देवाक मात्र आसची. आनी आमी कोणाक बी येता खावचेता लजेता तसल्या मनशाक आसा गी ना. देखून असल्या मनशांची भिरांत संपूर्ण आमच्या काळजांतून आमी काडया आनी देवूच आसरो म्हणच्या ह्या सर्वेस्पराक आमी आज घट्ट धरून जियेवया. आनी देवाचो पवित्र आत्मा असलें जिवीत देवाकच आमचो आसरो करून घेवन जिवचें जिवीत जिवंक आमकां आदार दिवन दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.